गोंयांत भाटकार आनी मुणकारांचो पिढ्यान पिढ्यांचो संघर्श हो संघर्ष अजून चालूच आसा। दुसरे वटेन गोंयांत जमनीक भांगरा परस चड मोल प्राप्त जाल्ल्यान भायल्यांची खास करून दिल्लीकारांची नजर हे जमनींचेर आसा। हे अशे दिल्लीकार आनी हेरांक साथ मेळटा ती भाटकारांची। अशीच एक केस जाल्या कारय चोडणा। 2 दिसां फाटीं आमचे द ट्रूथ हे कार्यावळींतल्यान आमी भोमकार फॅमिलीक एक दिल्लीकार कसो पिट्टा हाची जमनी परिस्थिती दाखयली। हेच आमचे ग्राउंड झिरो रिपोर्टाची दखल स्वता मुख्यमंत्र्यान घेतल्या। हे फाटभुंयेर द वॉयसा कडेन उलयतना मुख्यमंत्र्यान आपली सविस्तर भूमिका मांडली। नमस्कार, तुमकां सगळ्यांक येवकार। गोंयांत वेगवेगळे विशय चालू आसा, वेगवेगळे प्रश्न येतात, वेगवेगळ्यो घडामोडी सध्या घडटात, बट तातूंतल्यान आमी एक 2-4 दिसां पयलीं एक विशय घेतिल्लो, तो म्हणजे भोमकार फॅमिलीचो। चोडणा भितर भाटकारान ती आपली जमीन जी आहा ती भायल्या भायर दिल्लीकारांक विकली आनी आयज दिल्लीकार हे कशे गोंयकार निजाचें जे कुटुंब आहा भोमकार तांकां सतायता। म्हाका दिसता अशें गोंयांत आनीकूय आसतले प्रकार घडले आसतले। सो ह्याच विशयाचेर आमचे बरोबर आसात गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत। दोतोर, सगळ्यान पयलीं तुमकां येवकार आमच्या चॅनला भितर। हांवें जशें म्हटलें की एक 2 दिसां भितर पयलीं आमी हो विशय जो आसा तो घेतिल्लो की भोमकार फॅमिली जी आसा चोडणा भितर ती फॅमिली फाटली कितलींशींच वर्सां त्या भाटकाराच्या जाग्यार रावता आनी त्या भाटकारान आतां तो अचकीत जागो विकलो 2 पार्ट करून जमनीचे, आनी तेतून तेंची इतली अडचण जाली की ते दिल्लीकार तांकां घराचे पांय वाटेन सुद्दां वचपाक दिना। अशे तरेचें तें सगळें प्रकरण आसा। म्हाका दिसता तुमी तें पयलो आसतलो रिपोर्ट आमचो। सगळ्यात पयलीं तुमच्या चॅनलाचें अभिनंदन। आनी नेने बाब तुमी विशय खूब बरो घेतला। खरो म्हणजे मूळ गोंयकाराचो जेचेर अन्याय जाता ताका कोणी तरी ताच्या विरोधात आवाज उठोवप गरजेचें आसा। तांच्यांनी आपलें एप्लिकेशन दिलां, ताजी केस ही मामलेदारा कडेन पेंडींग आसा। 100% अकॉर्डिंग टू द मुणकारियल एक्ट ह्यो केसीस लॉंग पेंडींग आनी खूब तेंप वता। आमकां सगळ्यांक खबर आसा, कारण मुणकारियल केसीस ह्यो कितल्योश्योच तेंप अश्यो चलत उरता आनी एक दीस केन्ना तरी भाटकार सगळीच जमीन काडटा आनी मुणकाराच्या सयत कोणाक तरी विकूंक दिता। आनी हे कोण, हांव पर्टिक्युलरली हे ते म्हणना, बट भायल्यान येयल्ले लोक त्या मुणकाराच्या सयत त्यो जागा विकत घेतात आनी मागीर मुणकाराक बाबड्याक म्हणजे मूळ गोंयकाराक आमच्या सतयतात। म्हूण हांवें विधानसभेंतूय म्हटलेलें, हांव एकट्याय गोंयकाराचें घर मोडूंक दिवचो ना। आनी आयजूय हांव परत सांगता की मूळ गोंयकाराचें घर जें हांवें खंयच्याच पद्दतीन हांव मोडूंक दिवचो ना। आनी म्हणून म्हज्या सरकारांत म्हजें घर हो कायदो हाडलो। आनी म्हजें घर हो कायदो हाडटा आसतना विरोधकांनी ताका कित्याक विरोध केलो हो म्हाका आयजूय कळना। कारण म्हज्या घराच्या बाबतींत म्हजें क्लियर कट आशिल्लें। मागीर तें स्वताच्या जागेंतलें घर आसूनी, गव्हर्मेंट लँडांतलें घर आसूनी, कोमुदाद जागेंतलें घर आसूनी किंवा भाटकाराच्या जागेंतलें घर आसूनी, तेका घर जें बांदलां 40 वर्सां जालीं, 50 वर्सां जालीं जाल्यार तें घर जें आसा हें कायदेशीर जावप, त्या घरांतलो ताका अधिकार मेळप ही काळाची गरज आशिल्ली। आनी विशेश करून मुणकाराचें घर हांवें त्या खातीर म्हटलां की 1972च्या पयलींच्या सर्वे प्लॅनाचेर जेचें घर आसा तेजें घर हें कायद्यान कायदेशीर जावपाक जाय। म्हणून म्हजें घर ह्या स्किमींतल्यान लँड रेव्हेन्यू कोड आसतलो, पंचायत रेव्हेन्यू कोड आसतलो, DMA आसतलो किंवा CCP आसतलो, हातूंतल्यान नवीन रिफॉर्म करून 1972च्या पयलींचें घर हें तेजें कायदेशीर जालें। आतां तशें पळोवंक वचत जाल्यार म्हाज्या हाडलेल्या कायद्या प्रमाणे ताजें घर हें कायदेशीर घर आसा, कोणूच काडूंक शकना। तुवें केस रिप्रेझेंट केल्या उपरांत हांवेनूय बी ती केस हायलायट जाल्या उपरांत पळयली। पण हांव एक सांगता, त्या घराची ऑर्डर जाता तितके बेगीन हांव एक्सपडायट करून ताका ऑर्डर दिवपाक लायता आनी तेजें घर हें तो मोडूंक शकचो ना। कोणूय खंयचोय केदोय व्हडलो एक्टिविस्ट येवनी ताजें घर मोडूंक शकचो ना। हांव एक स्टेप फुडें वचून अजुनूय सांगता की हेज्या फुडें हांव थोडोसो चेंजीस करता आसतना मुणकारियल केस सेटल जाल्या शिवाय दुसऱ्याक ती जागा विकूंक मेळची न्ही ह्या मताचो हांव आसा। आनी तोच रिफॉर्म्स हे आतां त्या काही दिसांनी तुमकां दिसतले। म्हणजेच गोंयकाराक तेंचें मूळ घर हें वाचोवपा खातीर हाज्याय फुडलो म्हाका कायद्यान जर बदल करचे पडले आसत जाल्यार ते हांव करतलो। सो ह्या अनुशंगान तुमी आतां एक व्हडली घोशणा केल्या की जो पर्यंत मुणकारियल सेटल जायना तो पर्यंत ती जमीन विकपाक मेळची ना। सो आतां ह्या केसीन जी जमीन विकल्या तेंच्यान ती परत रिवर्ट बॅक करपा खातीर तुमी कितें आनी तेका हांवें त्या ती तुका सांगलो, तुवें म्हटली जी व्हडली घोशणा हांव तें करपाचो आहा। कारण कशें हांवें त्या ती सांगलां, टायम टू टायम नवीन रिफॉर्म हाडप गरजेचो आसता। आनी मुणकारियल एक्ट हो जालो ताज्या उपरांत म्हणजे वेगवेगळे प्रकार ताका आयले, बट हो रिफॉर्म म्हणजे मुणकाराचें घर सेटल जाल्या शिवाय ती जमीन ताका विकूंक मेळना हो रिफॉर्म अजून येवंक ना। हांवें ऑलरेडी म्हणजे म्हजें डिपार्टमेंट हाजेरूय स्टडी करपाक लागल्या आनी त्या खातीर ताका सेटल करप गरजेचो, ना जाल्यार मुणकाराच्या सयत विकप आनी तो नवीन कोणाचो तरी मुणकार जावप। आनी मुणकार तर कोणाचो रे, कोणा तरी गोंया भायल्याचो मुणकार, आनी म्हणजे हें कितें नाका जाल्लें तर।
म्हणजे तो गोंयकारपणाचे एक खंय उरले म्हणून तो भायल्याचो मुणकार जावचो न्ही, विकच्या पयलीं तेणी सेटल करची. ताका 300 स्क्वेअर मिटर येता, ताका 300 स्क्वेअर मिटर दी. तो तुज्या मदीं आहा, तुका सायडीक जाय तेज्या घराचे कितें तें, बट ताका सेटल कर, ताका सेटल कर. तेजें घर जें आहा पळय न्हू, हें तेजें घर शाश्वत थंय उरपाक जाय. तें हांव 100% करपाचो आहा आनी ताका लागून सांगता. बट आतां ताजी केसीच्या बाबतींत सुद्दां ऑर्डर पास जातली तेज्या फेवरांत, कारण तेजें घर थंयसर आसा. ताका तेज्या घर आनी घरा भोंवतणी 300 स्क्वेअर मिटर जागा ही ताका मेळटली. मागीर लोकांची कशें आपल्याक एडिशनल लँड मेळची, हें मेळची तो वेगळो. पण कायद्यान ताका अधिकार जर मुणकार म्हणून 300 स्क्वेअर मिटर मेळटा, तो अधिकार ताका म्हाजें सरकार दितलें हें हांव ठामपणे सांगता. आनी पायवाटेचो एक्सेस ऑफकोर्स तो तर ताका मेळोकूच जाय. जेन्ना कायद्यान घर आसत जाल्यार ताका पांयवाटेचो एक्सेस ताच्या घरा पर्यंत वचपाक 3 मिटरचो रस्तो जो तो ताका मेळोवपाकूच जाय आनी तोय मेळटलो ताका. दोतोर आमी आतां एका केसी बद्दल उलयले, बट हो सगळ्याक लागू जाता. गोंयभर अशी खूब केसी आसा. सो तुमी एक व्हडलो रिलीफ तांकां ह्या अशा लोकांक आतां हे दिल्लो आसा. तुमी म्हाजे घराचो उल्लेख केलो, कसो चल्ला, रिस्पॉन्स कितें आसा? आनी आतां जें हांवें म्हटलें पळय न्ही, म्हणजे तेजें घर कायदेशीर आनी ताका पायवाट दिवप. आमी आतां पळयता गोंयांतल्या जमनीक व्हॅल्यू येयल्ल्या कारणान सगळे भाटकार अशा घरांच्या सयत ह्यो जमनी विकूंक लागल्या. त्या ती बाकीचे बाबडे बारीक लोक, मुणकारीय लोक जे आसा ते भाटकाराच्या विरोधात आवाज उठयना, भाटकाराच्या विरोधात ते कंप्लेन करूंक वचना. पण म्हाजें तर सरळ म्हणणें आसा की तांच्यांनी आपलें घर कायदेशीर जावपाक म्हजे घराचे फॉर्म भरचो, म्हणजे तांकां म्हजें घर कायदेशीर करून मेळटलो. मुणकारीयल केसी जर अश्यो कोण जर विकता आसत जाल्यार त्या खातीरूय बी ताजेर रिलीफ मेळटलीच. बट म्हजें घर ही योजना खूब बरी चल्ल्या. म्हाज्या घर योजनेचेर म्हणजे हांव पयले फावटी इट इज ऑलमोस्ट म्हणजे 38 मतदारसंघांनी आतां पर्यंत हांवें प्रवास केलो. ओके, फॉर्म डिस्ट्रिब्यूट केले. वचात थंयसर हजारांनी लोक ह्या म्हज्या मिटिंगेक येतात, ते फॉर्म समजून घेतात आनी मागीर फॉर्म घेवपाक तितकीच झंबड पडटा. म्हणजे कोण 1972च्या पयलींचो, कोण प्रायवेट लँडांतलो, कोण कोमुनात लँडांतलो, कोण आपल्या सरकारी जाग्यांतलो म्हण किंवा 20 पॉयंट प्रोग्रामांतलो, मोकाशांतलोय बी. म्हणजे लोकांच्या मोकाशाक सुद्दां रिलीफ मेळटलो. हे सगळे जे आहा पळय न्हू, लोक मोठ्या प्रमाणात फॉर्म घेता. म्हणून हांवें म्हटलां ह्या 6 म्हयन्यांनी लोकांनी फॉर्म भरचे. फुडल्या 6 म्हयन्यांक सनदी दिवपाक असोच परत प्रोग्राम आसा. तो 40 मतदारसंघांनी सनदी दिवपाचोय कार्यक्रम डॉक्टर प्रमोद सावंत हेजो मुख्यमंत्री करतलो. हांवें म्हजें सरकार म्हणून जी म्हजें घर ही स्कीम हाडल्या पळय न्हू, हें म्हजें घर वाचोवपा खातीरूच. त्या खातीर म्हजें घर तुजें घर म्हणप्याक सांगता हांव की गोंयकाराचें घर हें कायदेशीर घर जातलें म्हणजे जातलें. म्हणजे ज्या दबाज्यान तुमी आतां फॉर्मां वांटपाचो कार्यावळी तुमी करतात, तेज्या डबलीन तुमी सनदी दिवपाच्या कार्यावळी करतले अशें आश्वासन तुमी गोंयकारांक दितात. 100% सांगता हांव. फुडल्या 6 म्हयन्यांक म्हजें सरकार म्हज्या घराच्यो सनदी आनी म्हजें घर रेग्युलरायज जाल्ल्याच्यो सर्टिफिकेट वांटपा खातीर परत एकदां 40 मतदारसंघांत वचून कार्यक्रम करतलो. हें म्हजें उतर आसा गोंयकारा खातीर. बरें दोतोर, हो विशय तुमी आतां क्लियरिटी तितून दिल्ली आहा मुणकारांच्या बाबतींत, म्हाजे घर योजनेच्या बाबतींत. आतां तुमचे कडेन वेळ कमी आसा आमकां खबर आसा, तरी तुमी आमकां ही संदी दिली संवाद सादपाचो. सो म्हाका आनी 1-2 प्रश्न तुमकां विचारता. एक आमी जर पळयत जाल्यार लॉ एंड ऑर्डराचेर तुमचें कितें आतां म्हणणें, क्रायम जातात म्हणजे मर्डर. आतां तितून म्हणटलें की सरकार कशें वचून खून आमी आडयतले, जे लोक करतात आनी वयतात. बट ही जी एक रेट, क्रायम रेट आसा ती तुमकांय मातशी दिसता हुस्केची, आनी तिचेर तातडीन तुमी कितें? मायग्रन्सी ही खूब मोठ्या प्रमाणात गोंयांत वाडपाक लागलेली आसा आनी ती मायग्रन्सी कंट्रोल करपा खातीर आमी टेनंट व्हेरिफिकेशन, मायग्रंट व्हेरिफिकेशन, लेबर व्हेरिफिकेशन हे पुलीस डिपार्टमेंट सातत्यात करीत आसा. आनी म्हणून तर आमचे पुलीस डिपार्टमेंटाक लोकांनी सहकार्य करप गरजेचें आसता. आतां तूं प्रत्येक केस जर काडून पळयचे आसत जाल्यार हितूर म्हणजे कोण तरी आपल्या घरांत ताका रेंटल दवरून घेता, तोच ताका खून करून वयता. कोण तरी सायडीक येवन रावल्लो आसता, तोच बाकीच्या हाडून घरांत डकैती घालता आनी वता. म्हणून म्हजें सगळ्या जाणांक म्हणणें पुलीस सतर्क आसात. पुलीस खूब मोठ्या प्रमाणात ताचेर अवेरनेसूय करीता. लॉ एंड ऑर्डर स्ट्रिक्ट करपाक लायला. आमी NSA इम्प्लिमेंट केला. अशा पद्दतीन पब्लीक डिस्टर्बन्स केले जाल्यार तेजेरूय घेवप. लोकांनी थोडेशें सहकार्य करचें. मायग्रंट व्हेरिफिकेशन आसतलें, टेनंट व्हेरिफिकेशन आसतलो, लेबर व्हेरिफिकेशन आसतलो. ह्या सगळ्या गोष्टीक जर सहकार्य करीत जाल्यार नक्कीच म्हणजे अशा पद्दतीचेर कंट्रोल करपाक आमकां खूब बरें ठरतलें. मोरल पॉलिसिंगाचेर तुमी कितें म्हणटले? पुलिसांचेरूच हे येतात की पुलिसूच इन्वॉल्व जातात, फायरींग आसूं किंवा आनी कितें इन्सिडंट आसूं? पळय, खरें म्हणजे प्रत्येकाक आपली ड्युटी कितें खबर आसपाक जाय. त्या खातीर सातत्यात आमचें डिपार्टमेंट कंटिन्युअसली तांकां ट्रेनींग आनी प्रोग्राम हे घेत आसता. त्या खातीर आमी ताजेरूय इम्प्रुवमेंट करीत आसा. बट चल्लां ताजेर म्हाका दिसता येता त्या काळात ताजेर इम्प्रुवमेंट जातलो. दोतोर, टायम तुमचे कडेन कमी आसा. ह्या व्यस्त शेड्युलान भितर तुमी आमकां हो टायम दिलो आनी दोतोरान हांगासर स्पश्ट सांगलां की मुणकार आनी केसी ज्यो आसात मुणकाराच्या जाग्यार म्हणजे भाटकाराच्या जाग्यार जे मुणकार आसात ते मुणकारांक सेटल केल्या शिवाय खंयच्योच जमनी हाचे फुडें भाटकारांक भायल्या भायर विकपाक
बंदी हाडपा सारकी किंवा तशें तांकां करपाक मेळचें ना अशे तरेचो खंय तरी कायदो सरकार जे आसा ते तेंच्या विचाराधीन आसा आनी ते रोखडेच येतले अशें सुद्दां डॉक्टर सावंत हांणी हांगासर स्पश्ट केलें आनी म्हाका दिसता हो खूब व्हडली घोशणा आसा कारण अश्यो खुबश्यो केशी ही गोंयान भितर आसात तर तुमी वेळ दिलो ह्या म्हत्वाच्या विशयाचेर तुमचें मत जे स्पश्टपणान हांगासर सांगलें आनी लोकांकूय आश्वासीत केलें त्या बद्दल द वॉयस आमचे वतीन आमच्या सगळ्या दर्शकां वतीन तुमचे आभार मानता आनी आमी द वॉयस ह्या चॅनलाचें परत एकदां हांव खूब खूब अभिनंदन करता. थँक्यू. धन्यवाद. पळयत रावात दी वॉयस फॉर गोंय. The Voice for Goy.